गोंयचो रिजनल प्लॅन 2021 आनी ह्या रिजनल प्लॅनाच्या अतिरिक्त जे पॉलिटिक्स गोंयांत सद्याक चल्ल्या आनी कशे पॉलिटिक्स करता तेजे बाबतींत हांव पयलीं तुमकां दाखोवपाक सोदतां जो आमचो रेव्होल्युशनरी वन्स पक्षाचो विजन डॉक्युमेंट. ह्या विजन डॉक्युमेंटान पयलीं जे आमचे आसा सेकंड पेजीर आमचे डिमांड्स आनी जे आमी प्रॉमीस केल्ली. जो पयलो प्रॉमीस आसलो लँड प्रोटेक्शन विजना अंडर लँड प्रोटेक्शन एंड रेग्युलेशन हें बील जें आसा तें आमी घातलेलें म्हणून आनी तें आमी बील जें आसा तें गेल्या त्या विधानसभेच्या अधिवेशनान आमी घातलेलें. दुसरो जो आसा तो लीगल एक्शन ऑन इलिगल एन्क्रोचमेंट मायग्रंट्स कोमुनिदाद लँड गव्हर्मेंट लँड सेमी गव्हर्मेंट लँड. आतां तुमी पळयता आसतलो कोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा एन्क्रोचमेंट केला तेज्या बाबतींत आनी तेजेर एक्शन घेवची म्हणून सांगलें. आनी हें आमी परत सांगताले. स्लमाचें जेन्ना रेजोल्युशन आमी घातलेलें त्या रेजोल्युशनान पासून बोवाळ करून म्हाका भायर काडलो आनी हें रेजोल्युशन तुमी घेवपाक शकना म्हणून सांगलें. तुमकां पळोवंक शकता आसतले हे रेजोल्युशनाच्या अंतर्गत ते टोटल जो सरकार आसा तो एक्सपोज जालो हो आमच्या मॅनिफेस्टोन आसलो. तिसरो जो आसलो एमेंडमेंट्स हाडपाची ती आमी हें केल्ली आसा. चवथो जो आसा तो नो पीडीएस इन विलेजीन आमकां पीडीए नाका म्हणून हो आमी डिपेंड करतलो. पांचवे जे आसा ते स्क्रॅप 16B एमेंडमेंट्स जे 16B आसले ते आतां एमेंडमेंट जे आसा ते आतां स्क्रॅप जाल्ले आसा. सिक्स्थ आसलो तो रिविजीट RP 21 एंड प्रिपेर RP 31 हो मॅनिफेस्टोन आमचे क्लियर कट आसा. आनी 31 आतां आमी म्हणटा की 41 जावपाक जाय कित्याक ऑलमोस्ट 2025 जाले 26 जातले आतां. आनी सातवो जो आसा अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीस वील बी स्टॉप. आतां अर्बनायझेशन ज्यो करता विलेजीस ज्यो अर्बनायज जाता त्यो बंद करचे हें आमी रेजोल्युशन घातलेलें. पण जो विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसा तो त्या दिसा एबसंट रावलो. रेजोल्युशन आमकां लागलेलें पासून आनी ताका लागून तें रेजोल्युशन घेवपाक मेळना. आतां हें आमी कित्याक लागून सांगता आयज गोंयभरान तुमी पळयता आसतलो कितलेशे लोकांक जे शॉपकिपर्स आसा जे रेस्टॉरंट ओनर आसा तांकां नोटिसीस येत आसा. नोटिसीस येता आनी कितें म्हूण सांगता की तुमचे जे घरां आसा जावं तुमची शॉपां आसा ती एन्क्रोचमेंटान आसा. कित्याक लागून कित्याक ह्या रिजनल प्लॅनान जी घरां आनी शॉपां दाखयल्या ती वायडनींग ऑफ रोडान दाखयल्ली आसा म्हटल्यार प्रपोज रोडान दाखयल्या. तो रोड जो 3 मीटर आसा तो 10 मीटर दाखयला. 10 मीटर आसा तो 25 मीटर दाखयला. आनी अशें करून जी एक्झिस्टींग आमची गोंयकारांची घर आसा कित्याक एका विरोध जाल्लो हे काँग्रेसीच्या टायमार हो रिजनल प्लॅन 2021 हाडलेलो. तेजे नंतर बीजेपी येयली. बीजेपीन तसोच दवरिल्लो. मागीर गोवा फॉर्डाचो विजय सरदेसाय येयलो तेणेन तो फुडें येयलो आनी आजून पर्यंत बीजेपी आसा आनी होच रिजनल प्लॅन सद्याक चालू आसा. आनी ह्या रिजनल प्लॅना अंडर सगळ्यांक नोटिसी येत आसा. आयज तुमी पळयता प्रत्येक गांवांनी नोटिसी येता आनी ते म्हणटा कितें हायकोर्टाचो सोमोटो आसा. पण हो रिजनल प्लॅन ह्या रिजनल प्लॅनान अशें दाखयल्लें आसा की एज पर दीस रिजनल प्लॅन हें एक्झिक्यूट जाता आनी हें सातत्यान आमी विधानसभेन जेन्ना हो आमची पॉलिटिकल पार्टी नासली तेच्या पयलूच्यान आमचो कोर्टान पासून हें आसा. तशेंच पॉलिटिकल पार्टी जावन बसून आमचो कंटिन्युअसली रिजनल प्लॅनाच्या बाबतींत अगेन्स्ट वचपाक आमी कंटिन्युअसली उलयल्ले आसा. आनी हो आमचो विजन डॉक्युमेंट ज्या विजन डॉक्युमेंटान क्लियर कट की रिजनल प्लॅन जो आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय रिविजीट जावपाक जाय आनी ते फुडें जो आसा तो न्यू रिजनल प्लॅन येवपाक जाय. कारण कितें आसा कित्याक गोंयकारांचे जागे जावं गोंयकारांची घरां जी आसा गोंयकारांची शॉपां आसा धंदे आसा हे सगळे चौपट जाता सगळे काबार जाता. तरी पूण आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयकार जेन्ना तांकां नोटिसी येता तेन्ना गोंयकार खूब जाण फुडें सरता पण तेच्या पयलू सगळे फाटीं रावता. आतां हो रिजनल प्लॅन ओपोज करपाचो कारण आतां सगळे गोंयकारांक कळोंक लागलेलें आसा आनी गोंयकार उलोवपाक लागलेले आसा. आतां हें खूब गरजेचें आसा कित्याक रिजनल प्लॅन बंद उडोवपाक जाय. पण हांव सगळ्यां कडेन अशें दिसतालें आमकां की सगळे मेळोन हें रिजनल प्लॅन ओपोज करतले स्टॉप करतले. आमी विधानसभेन कितलेशे फावटी हो विशय काडलो रिजनल प्लॅनाचो आनी रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जावपाक जाय नवो रिजनल प्लॅन येवपाक जाय रिविजीट जावपाक जाय हें काडलें.